A complaint has been filed against Girish Shodankar alleging disrespect towards the Ma Ganga Aarti, which is considered sacred in the Hindu religion. The complainant has claimed that the act has hurt the religious sentiments of the Hindu community and sought appropriate action from the authorities. हितून कितें आसा तेंचे पॉलिटिक्स जरी तेंचे कितें आसूं आमकां प्रॉब्लेम ना आमकां तेजो प्रॉब्लेम ना सर आमच्या आरतीचो तेंच्यांनी जो मिसयूज केला पळय आतां गंगा आरती बी दाखयता ना आमी आमचे ते पवित्र जी आरत सुद्दां आसा पंचायत ती आमची पवित्र तेजो तेंच्यांनी मिसयूज केला कसिनो दाखयला आनी अपशब्द वापरला आरतीच्या टायमार आमी दुश्मनाक सुद्दां बरें उतरां दिता सो हितून अपशब्द वापरला तेंच्यांनी खंय तरी मिसयूज आमी आरतीचो करून आज तुम्ही म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर एक कंप्लेन घेवन येयला स्वराज्य गोमंतक तर्फे कितें म्हणून कंप्लेन आनी कित्या खातीर कोणाचे अगेन्स्ट? जय शिवराय सगळ्यांक. आज आमी स्वराज गोमंतकाचे सगळे मेंबर्स एक कंप्लेन घेवन येयले म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर. एक कोण तरी गिरीश सोडनकर म्हणून आसा तेणी आपल्या सोशल मिडिया हँडलाचेर म्हणजे इंस्टाग्रामाचेर आनी फेसबूक पेजीचेर तेणी एक व्हिडिओ पोस्ट केलो. त्या व्हिडिओन विज्युअलायझेशन अशें दाखयलां की गंगा आरती चलता बट तेच्या फाटल्यान जी आरतीची ट्यून यूज करून तेणी जे शब्द उच्चारल्या ते सगळे खंय तरी हिंदू धर्माची भावना दुखोवपा खातीर घातल्या. तितून तें खुबशे अपशब्द खुबशे इन्सल्टींग शब्द वापरल्या आनी तेजेर आमकां तेजेर ऑब्जेक्शन आसा. आनी सांगपाचें म्हणजे मेन अशें कारण की आतां तांकां कसले तरी गोश्टीचो तांकां अपोज करपाचो आसा. अपोज करतना तुमकां सदांच कितें हिंदूचीच आरती नाजाल्यार हिंदूंचे सण मेळटात हेचेर तुमकां आनीक प्रोटेस्ट करपा खातीर हजारांनी वाट्यो आसा. तुम्ही पथनाट्य काडा, तुम्ही सायलंट प्रोटेस्ट करूं शकता, तुम्ही वायलंट प्रोटेस्ट करूं शकता. पूण तांकां कितें करूंक जाय सांग, खंयसून ना खंयसून हिंदू धर्माचे कसले तरी सण देव नाजाल्यार देवळां आनी अशी आरती मदीं हाडून तांकां ते प्रोटेस्ट करपाक जाय. हेचो फायदो कित्याक घेता ते कित्याक तांकां खबर आहा की हिंदू कांय करचे ना, ओगी रावतले म्हणून. पूण आतां तो टायम एक्चुली फाटीं केला आनी आमी हेच्या फुडें ओगी रावचे ना. आनी हे फावटीक सुद्दां जे मेरेन ताका एरेस्ट जायना आमी ओगी रावचे ना. आनी प्लस आता कशें जालां आमचे ब्रह्मेशानंद स्वामीचे गंगा आरतीचेच प्रोग्राम हांगासर चालू आसा कलंगूट. सो आमचे खुबशे मेंबर्स थंयसरूय मेंबर्स आसा ते पार्टिसिपेट केला तेंच्यांनी. सो त्या खातीर आयज हांगासर कोण पावोंक ना. 24 तारखेर सगळो तो प्रोग्राम सोंपता. जर 25 तारखे मेरेन ताका जर इन्क्वायरी खातीर नाल्यार एरेस्ट करूंक ना न्हू जाल्यार आमी 25 तारखेर हांगासर धडक मोर्चा घेवन येतले आमी पुलीस स्टेशनाचेर. तुम्ही आता ज्याचे कंप्लेन करपाक गेले कोण ते म्हटले? कोण तरी गिरीश सोडनकर म्हणून नाव आमी तेच्या इंस्टाग्राम पेजीचेर पळयलां आनी फेसबुकाचेर पळयलां. बाकी आनी तेचे व्हडलेशी काय आमकां इन्फॉर्मेशन मेळोंक ना. आता कितें सांगलां पुलीस स्टेशनार येयले तेन्ना? पुलीस स्टेशनाचेर एन्क्वायरी करता सांगलां. आज PI नासले हांगासर सो आमी PSI कडेन आमचे मेमोरंडम सबमीट केला आनी तेच्या फुडें आतां ते आपल्या सुपिरियरा कडेन उलोवन कितें ती एक्शन घेतले. आमकां तसोच सरकाराचेर आनी प्रशासनाचेर पुलिसांचेर विश्वास आसा. सो हो विश्वास खंय हालोवंक दिवपाचो न्हू आनी लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कशें जाता तशें कितें कांय करपाचें न्हू. एक स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जाता आणि त्याच पार्श्वभूमीचेर तेन्नाच हो रिलीज करप म्हणजे हे मुद्दाम केला हेतू पुरस्कार हो असो आमी गंभीर आरोप ह्या माध्यमांतल्यान करतात. कारण ह्या टायमार कितें कोण सहज करूं शकना, तशें जाल्यार आर्टिस्ट पयलीं करूं शकता मागीरूय करूं शकता. ह्याच टायमार मुद्दाम करप म्हणजे हिंदूंच्या धार्मीक भावना दुखावपा खातीर हेतू पुरस्कार म्हणजे मुद्दाम केला. त्यामुळे अशा मनशाक इमिडिएटली अरेस्ट जावपाक जाय, सोडपाक जायना. हे फेस्टिवल सोंपल्या नंतर ना जाल्यार मोठो मोर्चा जातलो आनी लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जाली जाल्यार ताका जबाबदार प्रशासन आसतलें आनी तो व्यक्ती आसतलो. त्यामुळे वेळीच सुदारचे. तशेंच आमी सगळ्या राजकीय नेत्याक ह्या माध्यमांतल्यान शिटकावणी दिता. तुमचे कितें जे आसा भितरले भेदभाव ते तुमी तुमच्या माध्यमांतल्यान कशें ते मांडा, पूण आमच्या धार्मीक भावनांचो थंय खेळ करूं नाका. अश्यो आरती चित्रां आनी कितें वापर करून तुमी तुमच्या एकामेकाची जी तिडकी आसा ती काडपा खातीर हे खेळ न्हय, हे माध्यम न्हय तुमचे कडेन. आतां सांगलें तशें हांवें की सिद्धार्थान वेगवेगळी माध्यमां आसा, वापरा तुमी त्या माध्यमांतल्यान करा. बसा थंय येवून जाय जाल्यार त्रास घेया. फक्त अशें बेठे बसून तुमी AI तयार केलें व्हायरल केलें इजी मेथड वापरता आनी आमकां इजी टार्गेट करूंक सोदता. हे फुडें सहज जावचें ना. पयलीं जातालें, ह्या फुडें जावचें ना. हिंदू जागृत जाल्लो आसा आनी ही गोमंतक भूमी ही भोगभूमी न्हय देवभूमी आसा. ह्या दृश्टीन हे पुनरुत्थान सुरू जाला. ते म्हाका दिसता काही लोकांक खटकपाक लागला म्हणून हे मुद्दा म्हणून काही चलना काय कितें मागीर अशें आमी टॉलरेट करना. आमची मागणी आसा आनी ह्या माध्यमांतल्यान आनी एक आमी सांगूंक सोदता की गोव्यान साधू संत आयल्यात, मोठ्या प्रमाणान हे चल्ल्या आनी संतांनी पुढाकार घेवन गोव्यान ही बदल करपा खातीर जाला जाल्यार ह्या साधू संतांचो अवमान करपाची ही गोश्ट आसा. खास करून आमची कॅथलीक भावांनी सुद्दां कमेंट्स केल्ल्या
की तुम्ही जो पोस्ट घातला तो रॉंग घातला म्हणून. तुम्ही पळोवंक शकतले की थंयसर गंगा आरतीचे तेणें जे अपमान केल्लें आसा. आयज खंय तरी आमचे स्वामीजी जे ब्रह्मेशानंद स्वामीजी आसा तेणें फाटलीं 2 वर्सां जालीं ते प्रयत्न करता की गोवा एक स्पिरिच्युअल डेस्टिनेशन म्हणून असं प्रमोट करपाचें. तेंचे फाटले ह्या कार्यक्रमाक सुद्दां फाटले 3 म्हयने जाले तेंचं काम चालू आसा हेजे संघटनेत. फाल्यां येदो व्हडलो थंयसर कार्यक्रम आसा कळंगूट एक मोठ्या संख्येन एक कार्यक्रम गंगा आरतीचे थंयसर एक कार्यक्रम जावपाचो आहा. त्याच्या मदीं ह्यो असो पोस्ट घालून म्हणजे थंयसरलो भावना थंयसर दुखोवंक सोदता काय कितें ह्याचें इंटेन्शन कितें म्हणजे तेंचें दाखयलां इट इज पॉलिटिकल काय कितें तें आमकां खबर ना. पण जर पॉलिटिकल आहा तर पॉलिटिकल आनी खूब प्लॅटफॉर्म्स आसा खूब कितें आसा तुमी एकामेकांचें काडपाचें. सो तें आमकां लागलेलें ना. तुम्ही पॉलिटिक्स करा. इवन जर कसलो तुमकां मुद्दो उखलपाचो आसा जाल्यार दे आर डिफरंट वेज जशें सिद्धार्थ नारायण जयेश बेन सांगला तुम्ही उपोशणाक बसा नाल्यार थंयसर कितें वायलंट प्रोटेस्ट करता तेंकां आमकां प्रॉब्लम ना. पण एवरी टायम आमचो धर्माचेर आघात करप धर्माची फोकाणां करप हें खंय तरी आमी खपोवन घेवचें ना. आयज आमी पुलिसीक हांगासर निवेदन दिल्लेलें आसा आनी तुमच्या माध्यमांतसून सांगता की 25 तारीख आमचो तो कार्यक्रम जो गोवा स्पिरिच्युअल आसा थंयसर 24 तारीख सोंपता तो 24 तारीख पर्यंत जर हांगासर कांय एक्शन जायना जाल्यार 25 तारीख आमी मोठ्या संख्येन हांगासर येवन पुलिसीक जाप विचारपाक येतले.